आमच्या समिया जेसू क्रिस्त ती अधिक मोगाच्यान तुमकां एक वर्त्या कुरपेसो आनी आशिर्वादांचो दीस हांव मागतां. आयच्या आराधनाक आमी सुरवात करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. समियाची महिमा चड आनी चड परजळचे तसले आरशे आमी म्हण आमकां कोरिंथकारां बरलें दुसरें पत्र 3रो अवस्वर म्हणटा. तर समिया जेजूचे बोपय सक्रामेंतान आराधन करता आसतना आमी चड आनी चड समियाच्या महिमेन आमी भरता आनी तीच महिमा आमी प्रतिबिंबीत करचे तसले आरशे आमी जाता. तर आराधनाचें गीत आमी गावया. आराधन तुका जेजू म्हज्या सरपडता हांव तुज्या पांयान थाळा म्हणलें गीत गावन जेजूक बोपय सक्रामेंतान आमी स्वागत करया. आराधन तुका जेजू म्हज्या सरपडता तुज्या पांयान तळा. आराधन तुका जेजू म्हज्या सरपडता तुज्या पांयान तळा. जावं स्तुती तुका जावं अगलाप तुका हर एक दीस समिया वर्णिता तुका. हर समिया वर्णिता तुका. तुका जेजू म्हज्या वर्णिता तुका सवय काळा. वंदिता तुका जेजू म्हज्या वर्णिता तुका सर्वय काळा. सर्ग आनी संसार सर तुजी रचना वर्णून दीत समिया तुझी महिमा. सर आणि संसार सर तुझी रचना वर्णुली सौम्या सर तुझी महिमा. देवाची महिमा. हालेलुया. भोगोळसिया ताच्या मानाक. हालेलुया. मान आणि वैभव. हालेलुया. थोडा ताळ्यान. हालेलुया. हालेलुया. Hallelujah, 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 hallelujah.
Elohim Adonai, El Gibor, Jehovah Jireh, Yahweh Yireh, Jehovah Nissi, Jehovah Shammah, Jehovah Makadis, Jehovah Rapha, Jehovah Rofika, Jehovah Rohi, तुका जावं अर्गा होगळा महिमा सासनाच्या सासना. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. भोवमुखाचे न्हू आयचो दीस देवाच्या वर्त्या महिमेचो दीस जावन आसा. समियान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग, तशेंच पवित्र आत्मेचो एकवट तुमचेय सवे आसा. मोगाचें न्हू हें देवाचें उतर कोरिंथकारां बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 13व्या वसरांत 13व्या बळीर 2 Corinthians chapter 13:13 आमकां भोव मोगाचें जावन आसा. वय पवित्र आत्म्याचो एकवट आमी अनुभव करता. वय आमकां क्रिस्तांव जिवितांत मोगाचें वर्तो ध्येय शेवट जावन आसा. पवित्र आत्म्यातय एकवट, पवित्र आत्म्यातय संबंध, पवित्र आत्म्यातय संवाद आमी चलयता आसतना चड आनी चड आमी समिया जेजू क्रिस्ताची कृपा अनुभव करता आनी तशेंच देवा बापाचो मोग आमी अनुभव करता आनी तांतू आमी वाडत वाडत वेता. वय मोगाचें न्हू केदें वर्तें भाग आमचें आमी पेंतेकोस्ताचें फेस्त भोव धाबाजीक थरान दैवीक रिती मंदिरांत आमी आचरशिल्लें जावन आसा. वय ह्या जून म्हयन्याच्या 7 तारखे शनिवारा सकाळीं 6 वरांतावन आयतारा सकाळीं 6 वरां पर्यंत 24 वरांचे 24 hours मागणें दवरतना कितलोसो लोक हांगासर आयलो. दिसाच्या रेतेरिकी व्हड्या संख्यान लोक आयलो. जायत्या हजारांनी लोकांनी मोगाचें न्हू ऑनलायन त्या इंटरनेटाचेर आंतरजाळाचेर युट्यूबाचेर आनी फेसबुकाचेर इंस्टाग्रामाचेर विविध तरान मोगाचें न्हू आमच्या सांगाता ती मेळ्ळी. तुमी मेळ्ळ्यात सांगाता मेळोन मोगाचें न्हू पेंतेकोस्त आमी आचरशिल्लो. पेंतेकोस्त आमी कित्याक आचरसूंचे? पवित्र आत्म्या लागीं एक लागचिल्लो संबंध दवरूंक. आमी पवित्र आत्म्या लागीं लागचिल्लो संबंध दवरता आसतना देव सांतिसीम त्रिंदाद म्हणून आमकां उगडापी जाता. देखून येवच्या आयतारा सांतिसीम त्रिंदादीचें वय पवित्र त्रिएक देवाचें फेस्त आमी करता. देव म्हळ्यार देव बाप, देव म्हळ्यार स्वामी जेजू क्रिस्त, देव म्हळ्यार तो पवित्र आत्मो. तेगी संपूर्ण तरान एकच देव त्या सांतिसीम त्रिंदादीन हें सत आमकां उगडापें जाता. तर मोगाचें न्हू गेल्या त्या शनिवारा हांगासर दवरलें 24 वरांचें मागणें भोव संभ्रमीक जालें. मातनी जायत्या जाणां कृपेची जर जायत्या जाणांनी फोन करनी सांगलें, जायत्या जाणांनी हांगासर येवन सांगलें. वय तांतू तांकां विशेष दैवीक कृपा मेळ्ळी, विशेष दैवीक अनुभव जालो तांचेर, तांच्या कुटुंबाचेर आनी तांच्या जिविताच्या हर एका व्यक्तीचेर आनी हर एका संगतीचेर देवाचें आशिर्वाद तांणी अनुभव केला. देखून आमी सांगाता मेळोन देवाक अर्ग आनी होगळाप दिवन देवाची स्तुती आमी करया. आमच्या दैवी गायना बुकांत हिम नंबर B4 पेज नंबर 37 B4 हिम पेज नंबर 37 अर्गां दिवया आमी अर्गां दिवया. अर्गां दिवया आमी अर्गां दिवया, ताच्या नावाची स्तुती करया, ताका नावाडून महिमा दिवया, ताचे समोर आमी सरपडया. अर्गां दिवया आमी अर्गां दिवया, ताच्या नावाची स्तुती करया, ताका नावाडून महिमा दिवया, ताचे समोर आमी सरपडया. समयान कितली विचित्रां केल्या ती आमी वाखाणुया. समियान केल्यांत कितली विचित्रां, देखता तुमी ताची देखा तुमी ताची विस्मिता, महिमा गासतात ताची महिमा गासतात ताची कृत्यां, मानाक ताच्या आमी गावया, मानाक ताच्या आमी गावया. समियान केल्यांत कितली विचित्रां, देखा तुमी ताची विस्मिता, महिमा गासतात ताची कृत्यां, मानाक ताच्या आमी गावया. अर्गां दिवया आमी अर्गां दिवया, ताच्या नावाची स्तुती करया, ताका नावाडून महिमा दिवया, ताचे समोर आमी सरपडया. हालेलुया हाले हालेलुया, ताच्या नावाची स्तुती करया. हालेलुया हाले हालेलुया, हालेलुया हाले हालेलुया, हालेलुया हाले हालेलुया, हालेलुया
हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. मग जनो पवित्र आत्म्याचो अभिषेक आमी अनुभव करता आसतना आमचे थंय कसली बदलावण येता ते आयच्या मिसाच्या बलिदानाच्या वाचपांनी मोगाच्यान आमकां चड आनी चड ते उक्तावणेक येता या आमकां तें उगडापें जाता देखून आमी कोरिंथकारां बरयलें दुसरें पत्र आमी घेवया 3 वस्वर 15 वर्ड 2 Corinthians chapter 3 verse 15 मोइजेचें पुस्तक वाचतना आमच्या मतीक एक दांपाण आसता दांपाण म्हळ्यार एक वेल या कितें म्हणटात एक वस्तूर आमच्या मुखार आसल्यार सारकें दिसना थोड्यो स्त्रियो तोंडार एक वेल घालतात एक शेलो घालतात त्या दाळा सारकें दिसना पूण दिसता तर म्हाका म्हज्या उपरांत सांगा मोइजेचें पुस्तक वाचतना मैजेचें पुस्तक वाचतना आमच्या मतीर एक दांपाण आसता एक दांपाण आसता आतां उपरांत आमी वाचता थंयसर 17 वर्ड वर्स 17 सोमी म्हळ्यार आत्मो जंय सोम्याचो आत्मो आसा थंय स्वातंत्र्य आसा म्हज्या उपरांत सांगा सोमी म्हळ्यार आत्मो सोमी म्हळ्यार आत्मो आनी जंय सोम्याचो आत्मो आसा आनी जंय सोम्याचो आत्मो आसता थंय स्वातंत्र्य आसा थंय स्वतंत्र आसा वो मोगाच्यान पवित्र पुस्तक वाचता आसतना आमकां पवित्र आत्म्या विशयांत वाचूंक मेळटा पूण त्या पवित्र आत्मो म्हणल्यार त्या शब्दाक विविध तरांचे अर्थ आसतात एक पवित्र आत्मो म्हणटाना सभार जाणांचे चिंतापूस सकत म्हणून जांकां सत संपूर्ण तरान वगडापें जावना ती मोगाच्यान संवसारांत रुखां झाडांची पर्वतांची न्हंयची वस्तूंची पुजा करतात रस्त्यांची पुजा करतात कित्या रुखांची पुजा करतात रुखार बरीं फुलां जातात आनी फळ जातात थंयसर पवित्र आत्म्याची सकतता आसा पवित्र आत्म्याचे सकते वरी थंयसर फळां जातात फुलां जातात देखून त्या रुखाचे आनी त्या फळांचे फुलांचेच आराधना करतले आसात पूण मोगाच्यान आमी जाणा जाता ती एक सकत म्हळ्यार एक केवळ निर्जीव वस्त ती पवित्र आत्म्याचीच सकत पूण ती एक निर्जीव सकत आमी सक्तेचें आराधन करना बगार सक्तेचें उगम जावन असल्या पवित्र आत्म्याचें आराधन करता हांव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून मोगाच्यान आमी खंयच्याच पितीसपणाक मुर्ती पुजेक बोंब्या पुजेक रसण्याच्या पुजेक आमी हात घालना बगार मोगाच्यान आमी नीज पवित्र आत्मो कोण म्हळ्यार मोगाच्यान आमी सोदून काडूंक आमी पेसाडता जेन्ना आमी देवाचो आत्मो म्हणून पवित्र आत्म्याक म्हणटाना पवित्र आत्मा म्हळ्यार देवाचो आत्मा म्हळ्यार थंयसर मोगाच्यान सांत भक्तांचे आत्मे आसात वय तशेंच आंजबडव्यांचे आत्मे आसात तेय पवित्र आत्मे त्या तरान जे आत्मे पवित्र आसात आनी तशेंच खोटे आत्मे आसात ते उसार सैतान तेय देवाच्या पवित्र आत्म्यात तावून सूप जाल्ले आत्मे देखून पवित्र आत्मा म्हणटा आसतना थोड्यांची चिंता एक पवित्र आत्मो खोटो आत्मो न्ही म्हणून पूण मोगाच्यान आमी कातोलीक क्रिस्तांव पवित्र आत्मा म्हणटा आसतना ताचे की इल्ले उंच पावंडाक आमी पावता आमच्या मतीच्या उगडापणांत आनी आमच्या भावार्थांत थंयसर तिसऱ्या हंतार आमकां पवित्र आत्मा म्हळ्यार सांतिसीम त्रिंदादीचो तिसरो जण हालेलुया प्रेज द लॉर्ड आमकां पवित्र त्रिंदादीचो तिसरो जण परवा आयतार आमी सांतिसीम त्रिंदादीचे फेस्त आमी करता देव बाप स्वामी जेसू क्रिस्त आनी पवित्र आत्मा तेगी संपूर्ण तरान त्या सांतिसीम त्रिंदाद एक कोटांत आसात पूण तेग जण तेग व्यक्ती 3 पर्सन्स हर एका व्यक्तीक ताजें म्हणलें मन आसा काळीज आसा चिंताप आसा दृढ निर्धार आसा तो वेल पावर आसा आतां हो पवित्र आत्मो मोगाच्यान ताजे लागीं आमी संवाद चलय जाय ताजे थंय एकवट आमी जाय जाय हालेलुया हालेलुया देवा पवित्र आत्म्या म्हणटाना आमी ताका व्यक्ती म्हणून ताजे लागीं आमी संबंद दवरून संवाद दवन ताजे लागीं उलयता आसतना चड आनी चड आमी कितें जाता मोगाच्यान थंयसर मंदरसून आमी वाचता 18 वर्ड 2 Corinthians chapter 3 verse 18 उक्त्या मुखामळान सोम्याची महिमा प्रतिबिंबीत करता ते आरशे आमी सोम्याच्या महिमेन चड आनी चड परजळता आनी ताच्या सारक्याची जावन रुपांतर जाता
आत्म जावन आसलेलो सोम्याचेंच काम हे. प्रेज द लॉर्ड. Praise हालेलुया. the Lord. Hallelujah. म्हणजे उपरांत तुम्ही सांगा उक्त्या मुखामळान उक्त्या मुखामळान सोम्याच्या महिमेन समेच्या महिमेन चड आणि चड परजळता सड आणि सड पर आणि ताच्या सारख्याची जावन त्याच्या सारख्याची रूपांतर जाता. रूपांतर जाता आत्म जावन असलेल्या आत्म जाऊन असलेल्या सोम्याचेंच काम हे. समेचेंच काम सोम्याचेंच काम हे. समेचेंच काम हे. हालेलुया. हालेलुया. मोगाच्यानो आमी त्या पेंतकॉस्ताचे फेस्त करूंक या हरी एका रितीर वेळार चड आनी चड पवित्र आत्म्याच्या अभिषेका खातीर आमी मागचे म्हळ्यार सोम्याचो आत्मो घेवचो. म्हळ्यार सोम्याचो आत्मो म्हळ्यार तसो पवित्र आत्मो, पूण मोगाच्यान ताची एक विशेष सेगूण गूण या ताची एक विशेष फळ म्हणयेत. जर तर एक आवय आसा, ह्या आवयक एका भुरग्याक एक वडणी आसता न्ही गे. एक आवय आपल्या भुरग्यां बरेंकान पळयता, कित्याक पवित्र आत्म्याची सकतच एक आवय ती आसा. ती आवयक भुरग्यांची वडणी हाडटा. देखून एक आवय भुरग्याचो बरो मोग करता. थोड्या पटीन तिणें स्वातंत्र्य तरान न्ही, एक आवय म्हणल्या खातीर मन जाती तेंय आसता. पूण जर तर गर्भांतलें बाळशें सारकी वाडावळ ना, तें जल्म जाल्यार ताजें तें उण आसता, सारकी वाडावळ आसची ना, ह्या मानसीक भुरगें जावंक पुरो, या ताका हात पांय सारके आसचे नात म्हणल्यार तक्षण म्हाका जर तर पवित्र आत्म्याच्या एक कोटान नासतली आवय या ती स्त्री जाल्यार डाक्टरान सांगलें तक्षण त्या भुरग्याक कितें करता, गर्भपात करता, या सोंड सोडटा नाका म्हणटा, तो गर्भच नाका म्हणटा. पूण पवित्र आत्म्यान भरलेले व्यक्तीक पवित्र आत्मो कितें करता, सोम्याचेंच मुखामळ जावन तिका रुपांतर करता. तसली एक आवय कितें म्हणटा, म्हाका देवाचो आत्मो म्हणटा, हांवें अबॉर्शन करून वचो, तें भुरगें खंयच्या स्तराचें जावन दी हांव स्विकार करता. जर तर एक बेबदो दादलो आसा, एक साधारण स्त्री आपूण काजर जाल्या म्हणल्या खातीर घोवा सांगात रावता पुरपुरोन, ती पवित्र आत्म्याची सकत माती घेता. काजर जाल्या सक्रामेंत जोडला घोवा सांगात रावता. पूण जर तर पवित्र आत्म्यान म्हणजे पवित्र आत्म्या लागीं संबंध दवरून पवित्र आत्म्या ते अभिषिक्त जाय जाल्यार पवित्र आत्म्या ते सोम्याचेंच रूप आमचे थंय परजळटा. सोम्या बरी आमी जाता. देखून घोवाक समजता, मात न्ही ताचो मोग करता, ताची दया दाखयता. सोंसणीकायेन ताका परिवर्तन करूंक, ताका त्या पातका सवय येता, त्या पातकाच्या बंदडींतल्यान भायर हाडूंक ती स्त्री प्रयत्न करता. आनी एक सांत मोनिका बरी, मोनिकान कशें तेज्या घोवाक वय आपल्या विनवणेन, मागण्यान, त्याग सॅक्रिफिसान त्या घोवाक तशें पुताक तशें सासू मायंकांनी कुटुंबां सगळ्यांक परिवर्तन करयलें. तशें म्हाका पवित्र आत्म्यांनी आमी एक जाता आसतना सोम्या जेजू थंय एक जाता, बापा थंय एक जाता, आनी आमीच सोम्या जेजूच्या व्यक्तित्वांत चड आनी चड परजळीत जाता, रुपांतर आमी जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हाका पोरण्या तेस्तामेंतांत मोइशेचें पुस्तक वाचतना एक आमकां धांपण आसा, आमकां एक धांपण आसा. म्हणजे केवल कांय द्या खातीर ते उपादेश आमी बाळटा, कांय द्या खातीर काजरी जिवीत आमी जेता, कांय द्या खातीर एक आसा की एक रिलिजियस जिवीत आमी जेता, कांय द्या खातीर आमी निश्कळपण सांबाळटा, कांय द्या खातीर आमी सदांचे मागणें करता. पूण मोगाचें पवित्र आत्म्यान भरतोस पवित्र आत्म्यांत मोगाचें आमी सोम्याचेंच व्यक्तित्व आमचें करून घेता. आनी तेन्ना चड आनी चड सोम्या जेजू सारकें जाता आसतना मोगाचें वरती वडणी आमकां सकाळीं उठतस मागणें करूं, राती न्हिद वयता आसतना मागणें करूं, परतून पवित्र पुस्तक वाचूंक, चड आनी चड पवित्र पुस्तकांत देवाचो संदेश जोड घेवन देवाचें मिसांव कितें म्हण चड आनी चड जाणा जावं, त्या मिसांवा खातीरच संपूर्ण तरान समर्पीत जाल्ले व्यक्ती जाता. जशें सांत आंतोन पळया मोगाचें परवां 13 तारखेक ताचें फेस्त आमी बेगीनच सांत आंतोनीच्या फेस्ताक तयारी करतना मोगाचें कसो सांत आंतोनी चड आनी चड जेजू सारको जालो. मातनी ताच्या हुस्क्यार जेजू खेळ्ळो. म्हळ्यार जेजू बाळक कशें वाडटा की प्रायणांनी जाणवायन सांत आंतोनी चड आनी चड जेजूच्या सारक्यांत, जेजूच्या सुरपायंत वाडत गेलो. तशें जावंक मोगाचें आमकां देवान मोगाचें एक आपोवणें दिलां. देखून म्हज्या उपरांत परतून सांगा, तुमकां वर्ते आशिर्वाद आनी बेसांव मेळटा. उक्त्या मुखामळान सोम्याची महिमा, समेची महिमा प्रतिबिंबीत करता. आरशे आमी दोळे दामप्या मोगाच्यान तो आरसो पळोवया. दॅट मिरर, त्या आरश्यांत मोगाचें आमचेंच मुखामळ आमकां दिसता.
पण ह्या हर्शांत पवित्र आत्म्याच्या हर्शांत देवाचें मुखामळ सोम्याचें मुखामळ आमकां मेळटा देखून म्हज्या उपरांत सांगा उक्त्या मुखामळान त्या मुखामळान सोम्याची महिमा सोम्याची महिमा प्रतिबिंबीत करता प्रतिबिंबीत करता त्या हर्षे त्या आमी हर्षे आमी सोम्याच्या महिमेन सोम्याच्या महिमेन चड आनी चड परजळटा चड परजळटा चड आनी चड स्वताचें जाता चड स्वताचे चड जाता आनी चड उजवाडाचें जाता चड उजवाडाचे जाता चड आनी चड सेवेचें आमी जाता चड सेवेचे आमी जाता चड आनी चड बक्षणाचें जाता चड भक्षणाचे आमी चड जाता आनी चड पवित्र जाता चड आनी चड पवित्र चड जाता आनी चड देवाक मानवता चड आनी चड देवाक मान चड आनी चड सस्नीक जिवीत आपणायता चड आनी चड सासनीक आनी जिवीत ताच्या आपयता. सारक्याची जावन आनी ताच्या सारक्याची जावन रूपांतर जाता रूपांतर जाता. आत्म जावन असलेल्या आत्म जावन असलेल्या सोम्याचें काम सोम्याचें काम हे. सोम्याचें काम हे सोम्याचें काम हे. तर मोगाचें नांव पवित्र आत्म्याचो अभिषेक करूया पवित्र आत्म्या लागीं आमी मागया चड आनी चड सोम्याचें रूप आमच्या काळजांत प्रकाश बरीत लावता ये पवित्र आत्म्या ये म्हाका तू पवित्र कर ये पवित्र आत्म्या ये म्हाका तू पवित्र कर देण्यान तुझ्या आमकां तू बल कृपेची जावन आमचेर वत देण्यान तुझ्या आमकां तू बल कृपेची जावन आमचेर वत पत्काच्या कोंडात पडून आत्मोह विबाड केला हर एक म्हज्या जिवितांत तुका हांव नेणा जाला धाड पवित्र आत्म्या साथ तुजी देणी म्हाका तू पवित्र कर धाड पवित्र आत्म्या साथ तुजी देणी म्हाका तू पवित्र कर ये पवित्र आत्म्या ये म्हाका तू पवित्र कर ये पवित्र आत्म्या ये म्हाका तू पवित्र कर मोगाचें नांव विविधते सांग खातीर मागया आज जो कोण जन्म दिवस आचरसून आसा तांचे सांगात आमी संतोष पावता आनी तुमकां देवाचे विस्नार आशिर्वाद आनी बेसांवां मागता मेल्विन डिसोजा UK लंडन क्रिस्टन सिक्वेरा ओमजूर बरी भलायकी आनी आशिर्वादां आशेता जन्म दिसा जॉन रोड्रिगस जोस्ना एब्रियो थॉमस डिसोजा किरें 24th बर्थडे एरल रोशन पेरेरा पालदने तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरशिता तुमच्या सांगात आय आमी संतोष पावता रिचर्ड पेरेरा आनी फ्लॉसी पेरेरा देवा गर्ग आनी होकलाप दितात आलिस डिसोजा आनी कुटुंब मुंबय बरी भलायकी आनी ते बरेपण लाभलेल्या पासत जिवितांत मेटिल्डा रोड्रिगस दैवी काकुतीच्या मानाक अश्वत सामवेल for all the blessings received Alston Dias for receiving blessings to get good result in diploma Aden Clevin D'Souza for receiving the blessings on studies in the last academic year 2024-25 Aston Cletus D'Souza Benedicta आणि जॉन मस्करेनस विजय कॅन्सर पिडा गुण जाल्ल्या पासत मरणांतीक पिड्यांतल्या देवान निवारलेल्या पासत आस्पत्रेंत असलो मोगाचो मनीस वेळार घरा पाटी आयिल्ल्या पासत
परगांव वचोंक विजा वेळार जाल्ल्या पासत पासपोर्ट जावंक अडकळे आसली तांतले देवान निवारलेल्या पासत जाग्याचे समस्या निवारलेल्या पासत आनी तशेंच भायर पडलेलें रेशन कार्ड आनी धाकले डॉक्युमेंट्स ते मेळलेल्या पासत भांगराची चेन नातली दैवी कलोरेत्र मंदिरांत मागोवंक सांगल्या उपरांत ती मेळिल्ल्या पासत दोंपराकडणीचे विशेश दूख आसली सोलोंकूच जायनातलें उपरांत आतां बरें सोलोंक जाता देखून आंगांत आसली दूख पयस सरलेल्या पासत जेरवण्याचे विशय समस्यांतले देवान निवारलेल्या पासत बरो दाखतेर आनी बरें वखद कुडीक लागलेल्या पासत आनी ह्या व्हड एका कश्ट संकश्टान देवान निवारलेल्या पासत जाग्याचे समस्या आसले वय शेजारच्यांनी तो जागो तांकां पाटीन दिल्ल्या पासत भायर दिल्ले पयशे वेळार पाटी मेळलेल्या पासत जायते रीण आसलें तें पाटीन दिवंक देवान फाव केल्ल्या पासत घराचें काम वेळार पंथाक पावल्ल्या पासत आनी ताचें उक्तावण करूंक देवान फाव केल्ल्या पासत बरी सैरीक मेळलेल्या पासत बरें भुरग्यांचें देणें मेळलेल्या पासत घोव बायलां मदें आसलो मनस्ताप पयस सरलेल्या पासत भुरगीं आड वाट्यान गेल्लीं आतां वय दैवी कलोरेत्राचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान घरा सदांच कुटुंबां सांगाता पळोवल्या उपरांत घरान शांती समाधान आयलां आनी भुरगीं आतां बरें करून शिकपाचेर मन दवरून शिकून आसात तशेंच एकलो पूत विशेश तरान पियेतलो तांतलें देवान निवारलेल्या पासत आपले वाट वाटेन गेल्ली वायट संबंदांत आसले आतां परतून कुटुंबां सांगाता एकवटान वायट संबंद सोडलेल्या पासत देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता देखून आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका समया जेजू अर्घ आनी होगलाप तुका समया जेजू आतां आमी विविध त्या पासत भक्तीपणान मागया पांयांत विशेश दूख आसा तोंडांत आलसास जाल्यात तांतले गूण जावचे पासत मारियो डिसोजा इस्रायल आपल्या कुटुंबाच्या त्या पासत आल्स्टन डायस लिना डिसोजा केनिगोळ तिचे विशेश त्या पासत भुरग्याच्या देण्या पासत एलिटा आनी ॲलन मुंबय तशेंच मॅगदलिन रोड्रिगस मुंबय ह्या त्या पासत आनी तशेंच पिडा गूण जावचे पासत 12 जाणांनी उलो दिला आमी मागोवंक विजा मेळच्या खातीर जर्मनींत काम करना आसात भुरगीं तांकां थंयसर काम ना तशेंच काम जावचे पासत आयर्लंडांत कॅनडांत ऑस्ट्रेलियांत न्यूझिलंडांत विविध जाग्यार गेल्ल्यांत थंयसर काम नातले पासत काम मागोवंक उलो दिला तशेंच सैरीक जावचे पासत तशेंच भुरग्यांचे देणे लाभचे पासत आनी जिवितांत असले समस्या पयस सरचे पासत जायते पयशांचो तत्वार आसा त्या पयशांचो तत्वार देवान निवारचे पासत भुरग्यांचे शिकप बऱ्या तरान जावचे खातीर लेखावरती भुरगीं मोबायलाचेर चिडकल्यांत तांतले देवान तांकां भायर हाडचे पासत आनी कुटुंबांत झगडें आसा तें झगडें निवारचे पासत जागो बऱ्या तरान वांटोवन घेवचे खातीर घराचें काम करीचे म्हण चिंतून 12 वर्सां जाल्यान तें जावना तें वेळार जावचे पासत घर बांदता आसतना जागो दिता म्हणलो जायच्यांनी आतां तो जागो दिवंक ती सिग्नेचर दिनांत ह्या वरवीं जायते वय कस जाल्यात परगांवांत जोडिल्ले पयशे आतां विबाडलेल्यात म्हण कंती बेजारांत आसले एक कुटुंब मागोन आसा तांकां तो जागो तांच्या नांवार करच्या पासत जायच्यांनी ह्या कुटुंबाच्यांनी आनी 12 त्या हांगासर आसा ते सर त्या सवांनी देवान तांकां पावचे वचत भावार्थान विश्वासान आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आतां आमी मरण पावल्या सर मालकाड्यांच्या आत्म्याच्या बाच्या पासत मागया पुलकतल्या आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट देवादीन मॅगदलिन रोड्रिगस मुंबय एरिक मिनेजेस मुंबय फिलिप डायस तशेंच फिलिप डायस पास आनी एक कुटुंबांत हांव मागोवंक उलो दिला पियुस आनी फ्रांसीस डिसोजा सुरतकल रिचर्ड मास्करेनस लोवर बेंदूर मंगळूरू कार्मेलिना डिसोजा गोवा ग्रँडमा देवदीत बेंजामिन डिसोजा गोवा एलिझाबेथ नोरोना 5th डेथ एनिवर्सरी बेंजामिन आनी फ्लोरिन डिसोजा लिल्ली मेंडोन्सा पुलकंती आत्म्याचो उडास करता स्वे तशेंच लिगोरी देवादीन लिगोरी मेंडोन्सा कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता एंजेलिन डिसोजा बाजाल देवादीन फिलोमिना नाझरेत बांदूर जॉन आनी मेरी साल्डाना विक्टर आनी रुबी डिसोजा मायकल कॉन्सेसाओ लुदिना मोंतेरो सिरिल मोंतेरो मॅन्युअल मोंतेरो मेरी मोंतेरो आनी जोसेफ मोंतेरो मायकल कॉन्सेसाओ लुसिना मोंतेरो आनी सिरिल मोंतेरो 1st डेथ एनिवर्सरी ऑफ लीना सिक्वेरा झेवियर पीटर लोबो मेजर जॉर्ज वी डिसोजा क्रिस्टिन सल्टाना कुलशेखर मन्समाइन मास लीना मतेस पेर्नाल कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता गॉडविन डिसोजा कायकंबा देवादीन फिलिप आनी ब्रिजित मोरास काद्री कांबळा ससनास विशय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाशांचेर फंगो दी समाधानेन ती विशय घेवन दीत आमेन. चरलेल्या मरण पावल्या समेस भारतांचे आत्मे
देवाच्या काकुतीन समाधानेन ते विषय घेऊन देत आमीन. आम्ही दिंबेर पडया बापोय सक्रामेंताचे दीस घालून आमी मागया ये पवित्र आत्म्या ये म्हाका तूं पवित्र कर आनी समयाचे आशीर्वाद आमी जाणून घेवया. ये पवित्र आत्म्या ये म्हाका तूं पवित्र कर. देण्यान तुझ्या आमकां तूं बर कृपेची सावन आमचेर वत. ये पवित्र आत्म्या ये म्हाका तूं पवित्र कर. ये 11 वेदी भोवती आयल्या सांगात आमी जमल्या तुजी महिमा गाता सौम्य आमच्या तुका आराधन करता तुका दिन वाजता राया सर्गा संसराच्या बक्षाणे आजला बाई संतोष आमका पाटय दी तुजी सासाय बापा आमच्या आमी तुका पातयेता तुजेर बरवसता मोग तुजो करता बापा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्त थंय पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन अधिक मोगाचे न्हू. आज आमी समी जेजू ख्रिस्त सासनाक श्रेष्ठ याजक ह्या विशयांत आमी नियाळ करता. स्वामी जेजू सासनाक याजक आमचे पासत विनंती करच्या बापाच्या उजव्याक तो बसून आसा ताणे आमच्या सोडवणेचो सॅक्रिफीस ह्या संवसारांत कालवार पर्वताचेर तो भेटयला. त्या सॅक्रिफिसांत सगळीं आमची पातकां बगसतात. आमकां स्वर्ग उक्त जाता. पवित्र आत्म्याचो अभिषेक आमकां आसा. सम्या थंय एकवटांत सासनाच्या सासनाक आमी राजवडकी चलयतल्या हे देवान आमकां दिवचें वर्तें देणें जावन आसा. देखून ह्या दिसांनी आमी पेंतेकोस्ताचें फेस्त केलें. पवित्र आत्म्याचो अभिषेक आमी अनुभव करना आसा. पवित्र आत्म्या लागीं संबंध दवरून संवाद करून पवित्र आत्म्याच्या एकवटान चड आनी चड सम्या जेजू ख्रिस्ताक आमी महिमेन प्रतिबिंबीत आमी करता. वय हे मिसाचें बलिदान भोव भक्तीपणे आमी भेटोवया. आज सांजेर ह्या ब्रेस्ताराच्या सांजेर 12 तारखेर दैवीक लोरेते मंदिरांत विशेष कन्नडांत पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाची सुडका सोडवणेची आनी आंतरीक बरे भलायकेची रेतेर जाता. ती रेतेर बऱ्या तरान जावच्या खातीर आमी मागया. आयतारा दनपारा पर्यंत ही रेतेर आसतली. थर्सडे इवनिंग टील संडे आफ्टरनून. ताजे उपरांत येवच्या हप्त्यांत ती ब्रेस्तारा सांजेर तावन आयतारा पर्यंत कोंगणेची विशेष आंतरीक बरी भलायकेची आनी वय विशेष आशिर्वादांची रेतेर आसतली. 19 तारखेतावन जुनाच्या ती रेतेरी बऱ्या तरान जावच्या खातीर आमी मागया. सोनवाराची रेतेरी बऱ्या तरान वर्त्या तरान पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाची जावच्या. आनी ह्या वर्सा बरो पावस आमकां आयला. पावसा वरीं कितेंच नश्ट जायनाशें. बगार वेळार तो पावस येवन आमच्या गांवांत बरें बेडें जावच्या खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार भोव भक्तीपणान आमी मागया. ह्या मिसाचें बलिदान आमी भेटयता आसतना आमची पातकां आमची असकत काय आमची सुखी आमी वळखून घेवया आनी सांगाता बोगसाणें मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध. हो म्हजो अपराध. हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगेवन सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता.
सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करू आणि आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सुमिया काकलूत कर, सुमिया काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सुमिया काकलूत कर, सुमिया काकलूत कर. प्रार्थोया. देवा आमच्या बापा बरें तें सगळें तुजें थावन सुवप जाता. तुज्या मना सारकें आमी चिंतूंक जाय तें तूं आमच्या मोतींत घाल. पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाकाल चड आनी चड तुज्या पुता सुमिया जेजू सारकें आमकां आमी जावं. तुज्या सुपुता त्या श्रेश्ठ याजकांतय आमकां फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सांत पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, आजून जाल्यारी मोइजेच्या पुस्तकांतलें वाचतना तांच्या मोतीचेर तुवाल्याचें दांपण पडटा. पूण सोमयातय पाटी परतल्ल्या वेळार तें दांपण पडोन वेता. हो सोमी म्हळ्यार आत्मो, आनी जंय सोमयाचो आत्मो आसा थंय स्वातंत्र्य आसा. उक्त्या मुखामळान सोमयाची महिमा प्रतिबिंबीत करता ते आरशे आमी सोमयाचे महिमेन चड आनी चड परजळटा आनी ताच्या सारक्यांची जावन रुपांतर जाता. आत्मो जावन आसलेल्या सोमयाचेंच काम हे माणयारपण देवान आपले दयेन आमच्या आदीन केलां देखून आमकां आपादयर बगना. आमी परगट करता ती सुवार्ता थोड्यांक दांपलेली आसात जाल्यार नासाचे वाटेक लागलेल्यांक मात्र ती दंपलेली आसा. सुवार्तेचो उजवाड तांणी पळयनाये म्हूण ह्या संवसाराच्या आधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्यात. हाचे वरवीं देवाचेंच सारकें जावन आसलेल्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्तेच्या परजळान परगट जाल्ली पळोवंक ते सकनात. आमी परगट करता ते आमचेच विशान न्हय, बगार जेजू क्रिस्त आमचो सोमी म्हण आमी परगट करता आनी जेजू खातीर आमी तुमचे सेवाक म्हूण सांगीत वेता. कित्याक अनकारांतावन उजवाड जावं म्हणल्या देवान जेजू क्रिस्ताच्या मुखामळार परजळटा ते देवाच्या महिमेची वळख आमकां मेळच्याक आपलो उजवाड आमच्या काळजांनी फांकासो केला. देवाचे उतर देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराची महिमा आमच्या गावांत वसतली. सर्वेस्पराची महिमा आमच्या गावांत वसतली. सर्वेस्पोर कितें सांगता तें हांव आयकतलो. तो आपल्या भक्तांक समाधानाचें उतर सांगता. ताची बेबिरांत आसलेल्यांक ताची कुमोक लागीं आसा अशें ताची महिमा आमच्या गावांत वसतली. सर्वेस्पराची महिमा आमच्या गावांत वसतली. मोग आनी विश्वासीपण एकामेका भेटतात. नीत आनी शांती एकामेका आरावन धरतात. विश्वासीपण भुमींतले उपजातले, नितीवंतपण सर्गार्ताव नदर घालतले. श्लोक. सर्वेस्पराची महिमा आमच्या गावांत वसतली. खंडीत जावन सर्वेस्पोर आमकां समृद्धी पटयतलो आनी आमची भूंय आपले फळ दितली. नितीवंतपण ताचे फुडल्यान वयतले अशें वचून ताची वाट तयार करतले. श्लोक. सर्वेस्पराची महिमा आमच्या गावांत वसतली. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. एक नवो उपदेश हांव तुमकां दिता म्हणटा सोमी. जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमच्या इसवे असो. सांदमा देवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसम्या. देखून हांव तुमकां सांगता, शास्त्र्यां आनी फारिसेवांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले खरीत तुमी सर्गींच्या राज्यांत रिक्षिनांत. आमच्या पुर्वजांक तुमी सांगलेलें तुमी आयकलां, जिवेशी मारी नाका. जो कोण जिवेशी मारता ताका निती सभेचे जडतेक उबो करी जाय. पण हांव तुमकां सांगता, जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता ताका निती सभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण आपल्या भावाक अरे पेद्दा म्हणटा ताका सानेद्रीन सभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण ताका अरे पिशा म्हणटा ताणें यम कोणाच्या उज्यांत लासा जाय. देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणीक भेटोंक वता आसतना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हण तुका उगडास येत तर ती तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोड. पयलें वच आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा. उपरांत पाटी येवन तुजी काणीक भेटय. तूं आनी तुजो वादी कोर्टीच्या वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जा. नाजाल्यार वादी तुका निती करता अधीन करीत आनी निती करत तुका पाऱ्यांच्या हातांत दीत आनी तुका बंदेंत घालतीत. सतस हांव तुका सांगता, पयशाक पयसो फारीक करीसर थंयचो तूं भायर सरचो नाय. समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाखाणी तुका क्रिस्ता. भोव मोगाचेनो मोइशेचें पुस्तक वाचता आसतना तांचेर एक धांपण आसता म्हणटा सांपाव. कोरिंथकारां बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 3ऱ्या अवस्वरांत थंयसर 15व्या बडीर कसलें तें धांपण. मोइशेचें पुस्तक म्हळ्यार मोगाचेनो मोइशेन देवातावन आमकां ते 10 उपादेश दिले, कायदे दिले. पयलो खरार्थ देवाचे उपादेश आमी पाळल्यार देव आमचेर आशिर्वाद घालता, आमचे लागीं संबंद दवरता. पूण केवल कायदे पाळचे खातीरच आमी जियेल्यार आमचें थंय तें स्वातंत्र्य ना. कित्याक कायदे मोडल्यार आमकां आसा ती शिक्षा. देखून त्या शिक्षेच्या भियान आमी कायदे पाळचे. आनी ह्या संवसारांत जियेत आसतना आमी कुडींत असकत देखून आमी कायदे मोडटांच. आनी मोडले जाल्यार आमी ताचे लेख फारीक करूंक आसा. देखून आयच्या वांजेलांत 11 जेजू म्हणटा, पयशान पयसो फारीक करीत तुका थंयतावन भायर येवंक जावचें ना. म्हणजे मोगाचें न्हू, आमच्या पातकांचे लेख आमी फारीक केल्ल्या बरींच ना. देखून स्वामी जेजू ह्या संवसारांत आयलो, आमच्या पातकाची शिक्षा ताणें आपणाचेर घेतली आनी त्या कुर्सार ताणें वर्तें बलिदान सॅक्रिफायस पेटयलो. तो जावन आसा सासनाक श्रेश्ठ याजक. आज हे फेस्त आमी करता. स्वामी जेजू सासनाक श्रेश्ठ याजक. ताणें वर्त सॅक्रिफायस पेटयलो. आपुणूच तो याजक जालो, आपुणूच ती खरी वेदी जालो आनी आपुणूच ती शेडी जालो आनी आपणाचेंच रगत घेवन त्या पवित्र स्थानांत म्हणजे सर्गींच्या राज्यांत त्या वर्त्या वय भोव पवित्र आग्याक तो उतरून गेलो. ताचे थंय आमकां सर पातकांचें बक्षणें आसा. आनी ह्या समया जेजू थंय एकवटचें कशें पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय मोगाचें आमकां सासनाचें जिवीत आसा. देखून पेंतेकोस्ताचो आमी अनुभव जोडचो म्हळ्यार पवित्र आत्म्या लागीं चड आनी चड मोगाचो संबंद, मोगाचो संवाद कर. ताचे थंय संपूर्ण तरान एकवटता आसतना जेजूच्या सॅक्रिफायसांत आमी एकवटता. आनी आमचो पवित्र आत्मो आमकां चड आनी चड पयलें नितळ करता आमच्या पातकांतलें, जेजूच्या आमलेक रक्तांतय ताच्या खुर्साच्या मरणांतय. आनी आमकां चड आनी चड पवित्र करता, चड आनी चड महिमेन भरता, चड आनी चड जेजू सारको कर. मोगाचें न्हू, देवा बापाच्या भुरगो जावचें भाग ते
योग्यता आमकां फाव करता अशें ससनाक आमी सरकारची येतल्या आनी अशें देवाचो पवित्र आत्मो आमकां सोमया तें एकवटायता आसतना चड आनी चड सोमया तें येता आसतना मोगाचें न्हू आमी कायदे पाळिना म्हणून न्ही आमी कायदे महिमेन पाळटा देखून आयच्या वांजेलान समी जेसो म्हणटा तुवें कोणाकी अरे पिशा अरे पेद्दा म्हणचें न्ही मात न्ही तुवें जुयेशी मारचें न्ही मात न्ही म्हूण धरसून वय कोणाचे रागार जावचें न्ही बगार कोणाय की तुजेर मानस तपासल्या रिती वचून राजी जाय कित्याक सोमयाचो आत्मो येता असो मोगाचें न्हू स्वतंत्र तरान व्हडा उमेदीन उल्हासान आमी सगळ्यांक आमचे भाव भयणी म्हूण आमी लेखता तांचे थंय ससणिकाय दाखयता तांचे थंय दयाळ दाखयता ताचे थंय उदार मनान मोगाच्यान आमी वेव्हार करता संबंद दवरता कित्याक आमची दिश्ट सरकार कंसयलेली आसा थंयसर आसा आमचो ससनाचो श्रेश्टी आसा ताचे सगळे आमी ससनाक जियेतल्या वय होच देवाचो सोमयाचो आत्मो आमा समेस्तांक तो अभिषेक करून दी त्या आत्म्यातय आमी चड आनी चड जियेवया देखून चड आनी चड दैवी पवित्र मंदिराच्या आराधनांत मेसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेवया हांगासर सोनवाराच्या एका दिसाची रेतीर आसा ह्या वस्तेची रेतीर आसा ती कर्ण चड आनी चड पवित्र आत्म्यान भरून मोगाचें आमी स्वतंत्र तरान सोमयाचो पाटलाव आमी करया आनी सोमया भाशेनच आमी जावया आमेन. C70. अब्बा बाबा गेहो उंडो अब्बा बापा गेहो वाइन बेसाव घालून पवित करून बदल तू जेजूच्या कुडी रक्तान बल्ली भेटोंक येताना दुस्मान काय सांडूंक सांगताय काकूळ दाखोवन दयेन भोगसून दया दाखोवंक उलो दिताय अब्बा बाबा गेहो उंडो अब्बा बापा गेहो वाइन बेसाव घालून पवित करून बदल तू जेजूच्या कुडी रक्तान. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सवा सवय आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवय सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. ह्या वंड्या सवय आमचे जिवीत देवाक भेटोवन दिवया. आमी चड आनी चड जेजू सारकें देव बापच आमकां संपूर्ण तरान बदलून दी. सांगात आसा आमचे सगळे गरजो आनी ते सवा आनी विशेश जावन आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांक आमच्या भुरग्यांक गरजेवंतांक पिडेस्तांक आनी बंदळेंत असल्यांक ह्या वायटाच्या सवयेक वळख जाल्ल्या सगळ्यांक ह्या कालसींत आमी देवाक समर्पण दिवया आनी आमी भक्तीपणान ह्या मिसाचें बलिदान भेटोवया. बापा तुजी भक्ती करून आमी तुका वपतां त्या बलिदानाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आमकां चड आनी चड तुज्या पुता जेजू क्रिस्त सारकें त्या पवित्र आत्म्यातय तूं कर आनी आमचें जिवीतच तुका मानता तसलें एक जिवें बलिदान जावं दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. आमची काळजां आमी उंच उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी धीन वासुया. वैश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सर काळी आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलाय नितीन तुवें ताका शिक्षा दिल्याय पूण क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं दयेन तुवें ताका सोडयलाय. ताजे वदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाकणटात तर तांचे सांगात आमचेय ताळे मेळोन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेश्वर तो सर आनी संसार भला तुझ्या वैभवान ओ सगळी तुका जय ओ सगळी तुका जय
जय जय जय उंच गीत तुका जय सर्वेश्वरांचे नावे येता ताका जय उंच गीत तुका जय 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 उंच गीत तुका जय. बापा सगळें तुवें तुज्या पवित्र आत्म्यातेर रचलाय आनी सगळें तूं पवित्र करताय आनी तुज्या पवित्र शेवटा पळयताय. त्याच पवित्र आत्म्याक धाडून ही आमची देणी तुज्या पुता आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावशी कर म्हण आमी तुज्या लागीं नम्रतेन मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी सुमिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. बापा तुका दिन वासून ताणें तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. म्हज्या समिया आनी म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचे बक्षण मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. सम्या जेजू आमी होवुंडो खाता आनी हे काल सिंतले पियेता तितले पोटी तूं वैभवान येसर आमी तुझे मरण परगडता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत तसो उंड तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेजता. पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुज्या इश्टा खातीर मरण पावल्या समेस्तां तुजें परचळीत मुखां पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगाती, भाग्यवंत जुजेचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळीन तुका मानवल्यान संत आर्नॉल्ड जॉन्सन एसव्हीडी सभेचो स्थापक, जुजे फेर्नांडमेंट्स एसव्हीडीचो चायना गेल्लो पयलो मिशनरी, एसव्हीडीचे त्या मार्तीर भाग्यवंत सांता भक्तां सांगाता सासणाच्या सुखां दी आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंधनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. तुमी जेजूची आज्ञा मनान धरून सर्गींचे राज्य आमच्या मध्ये येवच्या भक्तीपणान आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां दाळ्ळें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्तकाय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें वाट सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळें. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचे दिश्ट घाल
आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या समियांचे क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमच्या इसव्यासो माया म्हाका असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां समाधान तुमकां. पीस बी विथ यू. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समीचेचो क्रिस्त शासनाचो श्रेष्ठ याजक ताणें आपल्या जिवाचेच बलिदान कुर्सार भेटयलां. ह्या ताच्या दैवीक सर्गींच्या जेवणाक आपण मेळ्ळेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर आमचे म्हाका फोगना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळूं. आमेन. D76. जेसू तूं ये म्हजे थंय काळजांत प्रकाश फांकय. जिवितांतलो काळोख निवराय दैवीक सत्तेन वागय. पातकी हांव सर पडता गुन्या वळखून घेता. सगळीं करपा मागता सेव तुका लालेता. तर ये जेसू बगोस जेसू हर एक घडी सांगात जी जेसू. जेसू तूं ये म्हजे थंय काळजांत प्रकाश फांकय. जिवितांतलो काळोख निवराय दैवीक सत्तेन वागय. मोगाळा जेजू तूं भोव पळय सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय. म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. तुका प्रतिबिंबीत करचो आरसो जावन म्हाका चड आनी चड प्रकाश भरीत कर. तुज्या सारकेच हांवें जायचें. तुज्या सतास हांवें जायचें. तुज्या उजवाडास हांवें जायचें. तुज्या महिमेन हांवें परसळीचें. अर्गां तुका जेजू. होगळाप तुका जेजू. जय जय तुका जेजू. हालेलुया. होसाना. हालेलुया. प्रार्थुया. भोव मोगाळा बापा तुवें आमकां वाडलाय तें जेवण काण आमच्या पिडेक वखद दिवं. ताचे वरवीं सर पातकांतली आमकां सोडय आनी चड जेजू आमच्या सासनाच्या श्रेश्ठ याजकाच्या मेटांनी सोलोन ताचे सारके जावंक आमकां घटाय दी. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. आज हांगासर कन्नडांत विशेष रेतेरची सुरवात जाता. ब्रदर अँटनी राज आनी ब्रदर शिजू थॉमस हांगासर आसतले. ते मुखेलपण घेतले. मोगाचे न्हू ह्या रितेरी पासो तुमच्या सदांच्या कुटुंबाच्या मागण्या वेळार मागा आनी शनिवाराच्या दिसा उडासरा एका दिसाची रेतेर आसा. भुरग्यां समेत कुटुंबा समेत घेवन येया आनी विशेष दैवी कृपा जोड घेवन सांतीसीम त्रिंदातीचें दाबाजीक संभ्रमीक मोगाचे न्हू ते फेस्त आमी सांगाता मेळून आचरशिया. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. तुजे कुशीक सम्या हांव आजकाल जाता. तुजे कुशीक हांव काल जाता. तुजे सेवेंत सदांच सोम्या ती रावता. तुजे सेवेंत हांव ती रावता. पातकां म्हजे तावन पयस कर
सदांच निर्मळ म्हाका दवर सग सांतू राखून वर ही जिणी सरासर मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद आमकां भगवंत कसाचे कृपेनिवर आमकां आमचे दुस्मनांतले बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी आमेन.